सरावे आयल्या सर्गीचे कान तुझे दावून सेवकावी जमल्या मुंडो वाईन रूपांतर करून दी मन परता सोम्या तुझ्या वासा रक्तान घटाया शेता माया मोगाने एकवटा तुझ्या मोगात आम्ही साक्षीता एका काळजात आणि एका मनात तुझे दय सोम्याची एकलालेता माया मोगात आणि एकवटा तुझ्या मोगात आम्ही साक्षीता एका काळजात आणि एका मनात तुझे दय सोम्याची एकलालेता किरकोळांचे देणे तुका समर्पण देता तुझो आधार तुझो सांगत आम्ही अत्रेकता सताने तेंची येवकां दी तुझे बेसा वाटे गये आमकां तुझे दैवी साल्वासा माया मोगान आनी एकवटा तुझ्या मोगान आम्ही साक्षीता एका काळजात आणि एका मनात तुझे दय सोम्याची एकलालेता माया मोगान आणि एकवटा तुझ्या मोगात आम्ही साक्षीता एका काळजात आणि एका मनात तुझे दय सोम्याची एकलालेता बोवी जीवना सरावी आयल्या सर्गीचे कान तुझे दावून सेवकावी जमल्या मुंडो वाईन रूपांतर करून दी मन परता सोम्या तुझ्या वासा रक्तान घटाया शेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो जेजू ख्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो सोमे सांग मोगासो एवकार दिनवसवेच्या बोगनांनी एवकारिस्ताच्या मेजा बुवारी देवाचे विश्वासीपण परगटूंक आणि आल्ली पदे पिरगजेन क्लुनी मेळाच्या धर्म भयणीचे 25 वर्साचे हजरपण आणि सेवा मानून घेवन देवाक काळजंतावन अर्गां दिवंक सांगता मेळ्ळ्या क्रिस्त जयंती 2020 वर्सा सांजुजेच्यो क्लुनी भयणी तांच्या मेळाची गडनार बगेवंत ॲन मारी शावे एक दैरादीक दूरदृश्टी आसून देवाचेर गुंड पातयेनी दवरली बगेवंत स्त्री तिचे प्रेरण घेवन आनी देवाचेर पातयेनी दवरून ह्या थळार शिक्षण आनी गवळीक सेवा दिवंक हांगासर आयली हो रुपयोत्सव सोम्याच्या जुबले वर्सा संभ्रमच्या वक्ता बुरवशाची यात्रिकां जावन आसच्या आमकां पवित्र सभा क्रिस्ताच्या सुवार्थेचेर दीस कंसोवंक आनी क्रिस्त तें आमचे मोगाचें समर्पण करूंक आपोवणें दिता. फाटल्या 25 वर्सांनी
देवाचे विश्वासीपण बगुली आमी धन्य देवाक इर्गां पटयतांव. आमकां भवार्थांत सुमकोंक आनी आत्मीक रितीची सेवा दिल्या सर्व विगार बापांचो, सहकार दिल्या फिरगजगारांचो, उदार मनाच्या दानींचो आनी मार्गदर्शन दिल्या प्रांतीय वडील सिस्टर एनिस आनी तांच्या सल्लागारांचो उगडास कान मोगान उपकार आटयतांव. धन्य देवाक आमचेर वतिल्ल्या बेसावांक इर्गां दिता आसतना 25 वर्सां आदीं पेटयलो दिवो सबारांक क्रिस्तचो मोगाचो उसवाड सदांच फांकोन दी म्हूण मागून बुरवशेची मेटां काडून फुडें समकोंक आदर मागया. भक्तीपणी क्रिस्तच्या बलिदानांत वांटो घेवंक आमकांच आमी तयार करया. सांत जुजे क्लुनीचे ही धार्मीक भयणी ह्या फिरगजेंत 25 वर्सांची मोलादीक सेवा तांणी भेटयल्या. आज रुपयाळो संभ्रम ती चलयतना देवाक अर्गां दिवंक आमी हांगासर जमल्या. तांचें हजरपण आनी शिकपा क्षेत्रांत समर्पण हे वर्तें एक लिसांव एक बेसांव देखून देवाक अर्गां दितना हे बलिदान नितळ मनान नितळ काळजान भेटोवंक आनी ताची बेसांवां आनीकय चड मापान जोडूंक फावो त्या रितीन ह्या बलिदानांत वांटो घेवंक आमचे गुन्यांव सुखे आमचें उणेपण आमची अस्कतकाय आमची पातकां वळखून घेवया आनी पातकांचें बोगसणें मागया. सांगात आमी उसारुया. हांव पातकी सर पदवेदरा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसरून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पुसत भगवान सदांच हांव पार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. तुका
सगळ्यांच्या दातारा आमचे सगळे आनी आमी सगळीं तुवें दिल्लें देणें म्हूण आमी जाणाव. तुज्या मितमेरणांतल्या भोळेपणाचे उपकार वळखून घेवंक आनी सगळ्या काळजान आनी सगळ्या सक्तीन तुजो मोग करूंक आमकां शिकय म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासवड चलयता ससनाच्या ससना. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. वय देव म्हजें तारण, हांव ताचेर विश्वास दवरतां आनी हांव केदींच भियोवचो ना. कित्याक सर्वेस्पोर म्हजें बळ आनी म्हजें गायन, तो जाला म्हजें तारण. संतोषान भरून तारणाची झरींतलें तुमी उदक काडटेल्यात आनी त्या दिसा तुमी म्हणटेल्यात सर्वेस्पराक अर्गां दिया, ताचें नांव उलो मारा, लोकां मदें ताचीं कृत्यां कळीत करा, ताचें नांव व्हरतें म्हूण परगट करा. सर्वेस्पराची स्तुती गाया, कित्याक महिमेवंत ताची कृत्यां. आख्खे पृथ्वेर हें कळीत जावं. सियोनाच्या निवास्यांनो, बोब मारा, जयकार करा, कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें कोरोस व्हरतो. देवाचें उतर हें. देवाचे उडकार. रातीचे तुझे विश्वास पोन वर्णिता. सर्वेस्परा तुका दिनवासता, तुझी विचित्र ज्ञानी अर्था. सर्वेस्परा तुका दिनवासता, तुझी विचित्र ज्ञानी अर्था. सर्वेस्पोराच्या घरांत रोयलेले ताच्या अंगणान वाडतेले प्रायेचे तरी फळ दितले. नितीवंत कसरा माडा पोरी वाडतेले. लेबनोनाच्या देवदारुका भाशेन वयर सरतेले. सर्वेस्परा तुका दिनवासता, तुझी विचित्र ज्ञानी अर्था. सर्वेस्परा तुका दिनवासता, तुझी विचित्र ज्ञानी अर्था. A reading from the letter of St. Paul to the Philippians.
Rejoice in the Lord always. Again I will say rejoice. Let your gentleness be known to everyone. The Lord is near. Do not worry about anything, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving let your requests be made known to God. And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. The word of the Lord. Alleluia, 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 alleluia. Diso ay sumyan kelo, santos walas pawon taka Sia. Diso ay sumyan kelo, santos walas pawon taka Sia. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोमिया. थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो रावतास ताका इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकाचो कवळो हाडून दिलो. तो ताणें सोडितना अशें बरोवन आसलेलें ताका वाचूंक मेळ्ळें. देवाचो प्रेरक आत्मा म्हजेर आसा, कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदेंत आसलेल्यांक सुटका, कुरड्यांक दिश्ट, धनसतल्यांक सवकासाय बसोवंक आनी सर्वेस्परान दयामया दाखोवचें वरस पासारूंक म्हणून ताणें म्हाका धाडला. वाचून जाताच पुस्तक कवळ्ळो सिनागोगाच्या पेद्या लागीं ताणें पाटी दिलें आनी तो बसलो. थंय आसलेल्या सोमेस्तांचे दोळे ताचेर कोंसून आसता तो तांचे लागीं म्हणालो, आत्तां तुमी आयकल्लें हें पवित्र पुस्तकाचें वाचन आयच्या दिसा खरें जालें. देवाचें उतर हें. वागणी तुका क्रिस्ता. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He has given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He has given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich.
because of what the Lord has done for us. Give thanks. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. अपूर्वायेचें गीत देवाक अर्गां दिवंक आपोवणें दिता. देवान केल्ल्या सर बरेपणाक, ताणें दिल्ल्या त्या धेन्यांक काळजांतावन अर्गां दी म्हणून हो गीत बरयणार आमकां उलो दिता. आज आमची क्लूनी कॉवेंताची भयणी फाटल्या 25 वर्सांनी तांचे संगता सोमी समकल्लो. त्या 25 वर्सांनी सोम्या तांकां दिल्लो संगात, त्या 25 वर्सांनी कश्ट आकांता वेळार तांकां दिल्ले ते संगतपण आज वाखाणून धन्या देवाक तांचे काळजां उबारतात. तांचे संगता आमी सगळीं संगता मेळून आमच्या धर्मीक भयण्यांच्या फाटल्या 25 वर्सांच्या त्या सेवेच्या जिविता खातीर अर्गां दिवंक हांगासर जमल्या. तर मोगाळ भावा भयणीनो, ह्या धर्मीक भयणी मुखांतर आमकां देवान बरें केलां. देवान न्हय तांकां मात्र, बघा तांच्या मागण्या मुखांतर आमकांय ताणें सांबाळ्ळां. देवाचो दिसनातलो हात ह्या आमच्या धर्मीक भयणी मुखांतर आमच्या पिरगस कुटुंबांत, आमच्या गांवांत, आमच्या विद्या संस्थांत तो दिसला. कश्ट आकांता वेळार तांकां देवान संगात दिला. संतोष समाधान कितें आसा तें ताणें सोडवून दिलां. बोल भलायकी तांकां मेजून म्हणल्या भाशेन दिलां आनी देव तांचे संगता रावला. आनी त्या देखून आज आमी अर्गां दिवंक ह्या देव मंदिरांत संगता मेळ्ळ्या. फाटल्या 25 वर्सांनी मोगाळ भावा भयणीनो, 2000 इस्वेंत जेजूच्या जल्माच्या 2000 वर्सां जुबलेवा वेळार तांणी ह्या भुमीक हांगासर आल्ली पादेक पांय तेंकुल्लो. आज परत जेजूचो जुबलेव आमी संभ्रम करता आसतना तांकां परत जुबलेवाचो संभ्रम. ह्या वेळार आमी हर एकल्यांनी काळजां मना सोम्या मुखार वाखाणूंक जाय. त्या देखून आयच्या पयल्या वचपांत लेवी शस्त्रांत थंयसर आमी आयकलें जुबलेवाचे वर्स पासारूंक. त्या जुबलेवाच्या वर्सा पोरण्या सोल्ल्यांत कितें जातालें? जुबलेवाच्या वर्स म्हूण सांगल्यार 50वें वर्स, 49 वर्सां इस्रायल परजा जियेल्या उपरांत ते कोण गुलाम आसा थंयसर तांकां सुटका मेळटाली. 50व्या वर्सा इस्रायल लोकांन वा जुदेवांनी तांचे थंय आसल्या गुलामांक दवरूंक नासले, तांकां सुटका दिवंक आसली. ताचे उपरांत कोणाक कितें लोन नाजाल्यार पयशे कोणाचे दिवंक आसात ते सगळे माफी करूंक आसले, पाटी घेवंक ना, पाटी घेवंक ना. हर एका व्यक्तीक फावो त्या रितीचें जिवीत मेळच्या दिशेन पळोवंक आसलें. म्हणजे 50वें वर्स एक संभ्रमाचें वर्स, 50चे वर्स देवाक अर्गां दिवचें वर्स, 50वें वर्स एक स्वतंत्रतेचें वर्स. इट इज अ इयर ऑफ फ्रीडम, लिबर्टी. 50वें वर्स सगळ्यांनी सांगता मेळून एक कुटाम जावचें वर्स. आनी ते पवित्र पुस्तक आमकां सांगता आयच्या पयल्या वचपान आमी 25व्या वर्सा सांगता मेळून देवाक आमचे काळजां मना उबारता आसतना आमचे ते असले उणेपणी पयस करूंक, देवाक अर्गां दिवंक, देवाक महिमा दिवंक आमकां आपोवणें मेळटा. आयचे शुभ वर्तमानांत आमी पळयलें जेजू क्रिस्त देवाक अर्गां दिता. पवित्र आत्मो म्हजेर आसा. सोमी जेजू सांगता इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलो कवळो वाचून दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला.
बंदेंद आसल्ल्यांक सुडका दिवंक, कोरड्यांक दिश्ट दिवंक, दणसल्ल्यांक सवकसाय दिवंक सर्वेस्परान दया मायेचे वरस पासार केला. जेजून तेंच आपल्या जिवितांत आसा केल्ले. गेल्ले गेल्ले कडे स्वामी जेजू क्रिस्त बरें करीत गेलो. ताणें कुरड्यांक पळयशें केलें, तोंट्यांक सलशें केलें, केप्प्यांक आयकशें केलें, मेल्ल्यांक सयत ताणें जिवंत केला. कित्याक दया मायेचे वरस देवाच्या कुरपेची जर सोम्या मुखांतर ताणें प्रसार केल्या. आनी त्या सोम्याची पाटलाव जाल्ल्या आमची धर्म भयणी फाटल्या 25 वर्सांनी ह्या गांवांत न्हय क्रिस्तवांक मात्र बगारी विद्या संस्थांनी जावंक पुरो, गांवांत जावंक पुरो, ल्हान क्रिस्तांव समुदायाच्या जमतींनी जावंक पुरो, इगर्जेच्या सेवेन जावंक पुरो, हर कडे देवाच्या मोगान आनी लोकांच्या मोगान तांची सेवा तांणी भेटयल्या. आनी आज तांची काळजां देवाक वर्णितात आनी अर्गां दितात. जे कितें सोम्यान तांकां दिल्लें तें मिसांव फावो त्या रितीन करूंक तांकां बोल आनी सकत दिल्ल्या देवाक आज तीं अर्गां दितात. जेजूच्या जुबलेवाच्या वर्सांनी मोगाळ भावा भयणीनो, क्लूनी सिस्टरांनी आमचें तें केल्लें आनी देवाक पळोवचें तें अवकाश करून दिल्ल्याक आमी तांकां ऋणी आसा आनी देवाक महिमा दिता. फाटल्या 25 वर्सांनी देवान ह्या धर्मीक भयणी मुखांतर कितें बरेंपण हांगासर केलां. त्या भयणींनी दिल्यांत तांची टॅलंटां, दे हॅव गिवन अस देयर टॅलंट्स. तांणी दिल्यांत बरीं उतरां. द सिस्टर्स हू सर्वड हियर हॅव गिवन देयर वर्ड्स ऑफ एनकरेजमेंट, वर्ड्स ऑफ कॉन्फिडन्स, वर्ड्स ऑफ विजडम, वर्ड्स ऑफ गायडन्स, वर्ड्स ऑफ करेज. तांणी दिल्यांत भावो तो वावर. दे सर्वड हियर. हांगासर इगर्जेन जावंक पुरो, वाड्यान जावंक पुरो, विद्या संस्थांनी जावंक पुरो, आमच्या कुटुंबाची भुरगीं, आमच्या शेजारी भुरगीं विद्या संस्थांनी शिकोवन मुखार गेल्यान. तांणी दिल्यात सोबीत अमृको, सोबीत हांसो. त्या हांस्या मुखार संतोष तांणी पासार केला. दे हॅव गिवन अ स्मायल टू ईच वन ऑफ अस. तांणी दिला एक सांगात. दे एकंपनीड अस. आमकां तांणी सांगातपण दिला. मरणाच्या घरात तांची भेट जावंक पुरो, ल्हान क्रिस्तांव समुदायांत भेट जावंक पुरो, कश्ट जाल्ल्या वेळार, आर्थीक संकश्टाक वळख जाल्ल्या वेळार खंयच्या वेळार तांणी दिल्ल्या ती भेट, सांप्रदायीक भेट कितें ती जावंक पुरो. तांणी दिल्या ती भलायकी, सबारपोटी तांची भलायकी लेखा घेनासतना लोकांची भलायकी, लोकांचे विचारपण करच्या पासून तांणी वावर केला. तांणी वांटून घेतला. तांणी दिल्या. दे हॅव गिवन देयर नॉलेज. इस्कालान जावंक पुरो, दोतोनेच्या क्लासीन जावंक पुरो, आल्तार भुरग्यां मर्याद सोडेलिटी जावंक पुरो, विविध संघटनांनी दिल्ली सेवा जावंक पुरो. तांणी दिल्या तांची जणवाई. तांणी दिल्या तांची तांक. दे हॅव गिवन द स्ट्रेंथ इन ऑर्डर टू बिल्ड ईच वन ऑफ अस हियर. आमकां बांदून हाडच्या पासून आमकां दिवच्याक तांची स्ट्रेंथ, तांची तांक आमकां दिल्या. तांणी दिला तांचें शिकप. The education what they received as imparted education to the children of Allipade. त्या देखून अल्लीपादेच्या गावाच्या लोकांक तांचे शिकप दिला. तांणी दिल्या ती कुशलकाय. द हॅपीनेस दे गिवन ईच वन ऑफ अस काउंट्स अ लॉट, गोज अ माईल. त्या देखून मोगाळ बाबा भयणीनो, फाटल्या 25 वर्सांनी कित्या खंयच्या पुरा सगळ्या संगती मुखांतर देवाची कृपा आमकां जोड दिल्या. ताका आमी अर्गां दिवंक हांगासर आयल्या. तर तांणी दिल्लें तें जिवीत, निमाणे सगळ्यो संगती दिल्यार तांणी दिलां तें जिवीत. हांव तुमकां सांगता जिवीत कशें जालें म्हणून. अपूर्बायेची प्राय 30 वर्सां, 40 वर्सां एका मनशान कितें बऱ्यांतलें बरें घडयेत, बऱ्यांतलें बरें जोडयेत, बऱ्यांतलें बरी सेवा दिवेत, ती प्राय आमच्या गावाक, आमच्या लोकांक, आमच्या पिरगस कुटुंबाक, आमच्या विद्या संस्थांनी तांणी दिल्या. दे हॅव गिवन द बेस्ट पार्ट ऑफ देयर लायफ अँड दॅट वील काउंट. आनी त्या देखून आमी आमच्या भयणी पासून देवाक अर्गां दिवंक फावो. तर मोगाळ भावा भयणीनो, आखेर करच्या फुडें वॉट सिस्टर्स वील गेट फॉर द लास्ट 25 years ऑफ सर्वीस. 25 वर्सांच्या सेवे पासून देव तांकां कितें दिता. रतन टाटा आमकां कळीत आसा, भारत रत्ना जिखुल्लो
रतन टाटा एक समाजवाद कितें म्हणटात सो सामाजीक बरेपण केल्लो एक उद्यमी ताच्या जिवितांत घडलेलें एक घडी तशें आसा. एक फावटी एकलो इंटरव्यूक येता रतन टाटाडे आनी एक सवाल विचारता, तुज्या जिवितांत खंयच्या घडीच्या वेळार तुका अदीक चड संतोश जाल्लो? वॉट डू यू रिमेंबर वेन यू गॉट द हॅपियस्ट इन लायफ? तुज्या जिवितांत संतुश्ट जाता आसतना तुका उडासाची संगत खंयची? आनी तेदाळ सांगता रतन टाटा, आय रिमेंबर 4 स्टेजस ऑफ माय हॅपिनेस. म्हज्या जिविताच्यो 4 स्टेजस संतोषाच्यो हांव तुमकां सांगता. पयलें जावन आसा वेन आय एक्युमुलेट वेल्थ अँड रिसोर्सस. म्हज्या जिवितांत विविध वस्तू, पयशे, आस्त बुदीक, कंपनीज हांवें एक्युमुलेट करतना जमयतना आय वॉज व्हेरी व्हेरी हॅपी. दुसरें तो सांगता द सेकंड स्टेज ऑफ माय लायफ वेन आय कलेक्ट द वॅल्युएबल्स अँड आयटम्स वीच आय लायक. म्हाका लायक जाल्ल्यो त्यो वस्तू, वज्रां, मोतयां, भंगार, नाजाल्यार वेल्थ, खंयच्यो मोलादीक वस्तू हांवें जमयल्यात आनी त्यो जमयतना आय वॉज व्हेरी हॅप्पी. तिसरें, म्हाका व्हडले प्रोजेक्ट मेळटना, बिकॉज इज अ कंपनी, व्हडल्यो व्हडल्यो कंपनी ताणें स्टार्ट केल्यात, त्यात एक व्हडली व्हडली प्रोजेक्टां इलेक्ट्रिकाचे नाजाल्यार कार प्रोडक्शनाचे, टाटा कंपनी प्रमाणे त्यात एक असले व्हडली प्रोजेक्टां मेळटना आय वॉज हॅपी. आनी लास्ट स्टेज ऑफ हॅपिनेस ऑफ माय लायफ, म्हाका एका इश्टान एक फावटी 200 व्हील चेअर्स विचारले. द 4th स्टेज ऑफ माय हॅपिनेस, म्हज्या एका इश्टान तोंट्यांक पांय सोमा येनातल्यांक तोंट्यांक वांटूंक 200 व्हील चेअर विचारले. वन ऑफ माय फ्रेंड्स आस्क्ड मी 200 व्हील चेअर्स टू डिस्ट्रीब्यूट टू द पीपल. त्या देखून ते दाळा हांवें ताका दिले 200 व्हील चेअर्स, यू टेक 200. आनी माय फ्रेंड इनवायटेड मी, म्हज्या इश्टान म्हाका आपयलें, तूं ये आनी यू डिस्ट्रीब्यूट, तूं ये आनी डिस्ट्रीब्यूट. आनी हांव गेलो त्या आश्राक, हांव गेलो आनी 200 व्हील चेअर्स हांवें वांटले. आनी त्या वांटता आसतना, तांणी ते घेता आसतना, ते आपोडता आसतना, ताचेर तांणी व्हीलचेअरार बसता आसतना तांच्या तोंडार दिसलो तो हांसो, काळजांत आयिल्ले उमाळे, तांणी करचे ते जेस्चर्स, तांणी पडचे ते पांयाक, ते पळयतना आय वॉज थिंकिंग दीस वॉज द बेस्ट मोमेंट ऑफ माय लायफ. आय वॉज द हॅपियस्ट मॅन इन द वर्ल्ड. आय फेल्ट तितले संतोष, तितले दादूसकाय म्हाका त्या वेळार, त्या घडये, त्या भुरग्यांत हांव, त्या तोंट्यांत हांव म्हाका मेळ्ळी. आखेर करून हांव फाटीं गुवलो. रतन टाटा सांगता, आखेर करून पुरो जावन हांव फाटीं गुवलो. फाटीं गुंवता आसतना एक 10 वर्सांचो भुरगो, ए बॉय अरावंड 10 years old, म्हज्या पांयांक पटलून पांयांक पडोवन घट धरले आनी पडले ते क्षण हांव फाटीं काडले. पांय सोडूंक ना त्या चरक्यान. ते पांय आनीकय फाटीं काडले, चरक्यान सोडूंक ना. आनी चरको तोंड वयर करून म्हणालो, सर शो मी युअर फेस, I want to remember your face, because when I meet you in the heaven, I want to thank you once again. तो म्हणालो चरको, स्वामी सर म्हाका तुजें तोंड दाखय, तुजें तोंड म्हाका उडास दवरूंक जाय, कित्याक सर्गार एक फावटी हांव तुका मेळटा आसतना म्हाका परत तुका थँक्यू म्हणूंक जाय. मोगाळ भावा भयणीनो, ती दादूसकाय, तो संतोष, ते समाधान, ते सॅक्रिफीस आज आमच्या धर्मीक भयण्यांच्या काळजांत आसा. तेंच ती सोमयाक उबारतना आमी तांचे संगता मेळया. ह्या कॉवेंता पासून फाटल्या 25 वर्सांनी सेवा दिल्ल्या सर धर्मीक भयणी पासून, तांच्या वडीलनी पासून बऱ्यांतले बरें मागणें आमी सोमयाक भेटोवया आनी सडीत मापान तांची सेवा आमच्या पिरगजेंत, आमच्या गांवांत मेळसी देवा लागीं मागया. आमीन. मोगाळ भाव भयणीनो, देव आमकां ताची देणी दितना उदार मनान दिता. आमी ताचे कडेन मागोवंक जाय. आमच्या मागणें तो आयकता. फाटल्या 25 वर्सांनी देवान ह्या कॉवेंताच्या धर्मीक भयणींचेर, संस्थेचेर दराळ आशिर्वाद घाल्यान.
आनी मुखल्या दिसांनी तसलींच आशिर्वादा तांच्या मारिफात जायत्या लोकांक लाबो दी म्हणून आमची प्रार्थना आतां देवा बापा मुखार दवरया. बापा, आख्या पवित्र सभेक भरवशेचें किर्ण आनी दयाळसो आनी सेवेचो फरजड सगळ्या संवसाराक पासरूंक करपा लाभय. आमच्या पापा लियो चौदावो, पिटर फाऊल सल्डाना आमच्या गवळी बापांक, आदले गवळी बाप एलोसियस पाऊल डिसोजांक, सर्व याजकांक आनी धार्मिकांक तुज्या मोगान सदांच सांबाळ. आल्ली पादेन क्लुनी मिसांव काम फळाबरी जावं आदार जाल्ल्या आदल्या सर विगार बापांक, तशेंच आतांचो विगार बाप फादर रॉबर्ट हांकां तुज्या जानवायेन कुरपेन आनी सक्तेन भर म्हण मागता. जबाब, बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या मिसावांत आनी भरपूर रितीन सहकार दिवचा सर फिरगसकारांक, शिक्षकांक, पोशकांक आनी सर आमच्या दानीक आनी तांच्या कुटुंबाक तुज्या शुभम आशिर्वादांनी बर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे. For all students, youth and families touched by the educational and pastoral ministries, that they may continue to grow in wisdom and faith, that many young hearts may be inspired by the example of Blessed Anne-Marie Javohe and generously respond to God's call to religious life. We pray to the Lord. बापा आमचे मागणे आयक. Lord, we pray for Sister Claire Stanley, the Superior General of the congregation, Provincial Sister Annis, Clooney sisters the world over, and those who have served and continue to serve in Allipade, that they may be renewed in faith and hope to carry forward the mission entrusted to them. We pray to the Lord. For those who have gone before us in faith, especially late Father Alexander Lobo, deceased members of our congregation, Sister Dominic Savio, Sister Irene, benefactors and parishioners, may they enjoy the reward of their goodness in the house of the Lord. We pray to the Lord. Lord, hear our बापा prayer. आमचे मागणे आयक. युक्रिस्ताच्या मेजा बवरी जमो जाल्ल्या आमी सुमेस्तनी देवाच्या मोगाच्यो, काकुळतीच्यो आनी विश्वासीपणाच्यो साक्षी जावन समर्पीत जिणे जियोंक आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे. सर्गींच्या मोगाळा बापा, तुवें आमचेर उतरल्या सर कृपे देण्या खातीर प्रत्येक तरान ह्या धार्मीक भयणींच्या मुखांत्र ह्या पिरगजेक भुरग्यांक समाजीक तुवें फावो केल्ल्या सर देण्या खातीर आमी अर्गां दितना आमी आतां उसारल्लीं आनी सबार उसारूंक नातलीं आमच्या काळजा मनांत आशिल्ली आशा अत्रेक दयेन तूं स्विकार कर. मुखल्या दिसांनी ह्या कॉवेंता धार्मीक भयणीच्या कॉवेंता मारिफात आमच्या समाजीक भरपूर आशिर्वाद लाभय. आमच्या भुरग्यांक बरें शिकप मेळाशें कर. आमच्या समुदायाक बळवंत कर. तुजे कृपेची आशिर्वादां तांचेर आमी समेस्तांचेर वत म्हूण आमी मागता. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Amen. उद्या वैना
जेसूच्या कर्यारता हुंडो बदलून दिताय आमकां तुज्या पुताच्या मासान दाकारोस बदलून दिताय आमकां जेसूच्या कर्यारता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानवत तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या त्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. भोव मोगाळा बापा, तुवें केल्ल्या उपकारां खातीर हो वाकडणेचो यज्ञ तुका आमी समर्पिता. आमकां फावो नासतना तुवें दिल्या ती देणी तुज्या नांवाच्या महिमेक भेटोवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वांतय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. आमच्या दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिनवासता जाल्यार हे तुजें सामका आनी एक देणे. आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकुल सडना. असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं आमीच तुज्या कृपेंत वाडत वेता. देखून सर्ग आनी संसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात. तांच्या वाकडणेक आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. बापा, खरंच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजें तां जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंत दितावन अस्तंते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक काशा पर्जा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, कलतेपणी आमी मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो
तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पवची. तेच परी जेवण जातेच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचे रगत, पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारावतलें. हे म्हज्या उगडसाक करात. बावडतसो गुट परगटुया. सोम्या जेसू तुझे मरण आम्ही समरमता. तुझे पुनर्जीवन पोन आम्ही परगटा. बापा, आमच्या सोडून बसत तुझ्या पुतान सुसुल्ल्या कश्टा मरणाचो, ताच्या अनंबरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गा चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या, तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर. आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलें सासनीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाच्या माये भोवभगेव तांकां मुरयेच्या जे भगेवन धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्षकांच्या भगेवन आंतोनीच्या आनी समेस्त भक्तां सांगता विंसून काडलेल्याच्या दायजान आमकां वांटो मेळों. तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता. बापा, ह्या बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी. तेचे वरवीं सगळ्या संवसाराक तारण शांती फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा लियो आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आनी पिटर पौल आमच्या गवळी बापाच्या सांगता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मुन्यारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळ्या परजे सांगाती ह्या संवसारान वाटसुया तुज्या पवित्र सभेक बाबार्थांत आनी प्रिती मोगान थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या परजेची मागणी दयेन आयकून घे. कनमळे बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दय करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीकी आनी तुजी इश्टगतींत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मैपसान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक दोशी जातले म्हण आमकां भरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोडार सरपोद्वेदार बापा वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन, आमेन, आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावुया. आमच्या
सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निबार दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुझे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो एकामेकाक शांती दियात संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले ही देवाची शेळी जेजूची कुडान रगत संवसाराचे पाप करता ती ह्या शेळीच्या जेवणांत आपण मेळ्ळी आमी सुभागी म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली शांती तुझी हाडून तू ये जेजू ये वेगी ये शांती तुझी हाडून तू ये रसनारा ये पोसनारा आमच्या सडवोन दरा संपूर्ण मी बुडून गेल्या शांतीच्या कुवारा कृपेच्या भंडारा राखून उरतो आमकां शांतीच्या कुवारा कृपेच्या भंडारा राखून
आमच्या चढवून धरा आमच्या चढवून धरा ये जेजू ये बेगी ये शांती तुझी हाडून तो ये काळजात आमच्या सोम्या आयलाय आमचे संगीत तू एक जालाय जिवितावूत सर्गीचे जेवण दिवून आमकां पोसलाय राव जेजू राव काळजात आमच्या जीवन आमचे पावन करच्या तुझ्या बोलांची येवच्या उंड्या वायना रूपा काळजात आमच्या आयलाय दुर्बोळ्या या काळजात बेडार तुवें गेलाय केदे व्हरते मागे आमकां मोगान काळजात आमच्या सोम्या आयलाय आमचे संगीत तू एक जालाय जिवितावूत सर्गीचे जेवण दिवून आमकां पोसलाय राव जेजू राव काळजात आमच्या जीवन आमचे पावन करच्या तुझ्या बोलांची येवच्या उपकार सोम्या तुजो आसावी बाबोरता सगळ्या काळजान जेजू तुका आमी नावाडटा हरगा होगळाक दिवून तुजी स्तुती गाता काळजात आमच्या सोम्या आयलाय आमचे संगीत तू एक जालाय जिवितावूत सर्गीचे जेवण दिवून आमकां पोसलाय राव जेजू राव काळजात आमच्या जीवन आमचे पावन करच्या तुझ्या बोलांची येवच्या प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या बापा आमचे उपकारी मन तुजे थंय दाखोवंक आमची दानां आमी तुका भेटयली आनी ती संस्कारण तुज्या पुताच्या कुडी रक्ताच्या जेवणान तुवें आमकां धदोशी केली ह्या आत्मीक पोशणाच्या घटायेन आनी संतोश भरीत काळजान अदीक व्हडा भक्तीन तुजी सेवा करूंक आनी दिसान दीस चड तुजो मोग भोगूंक आमकां फावोस जावं म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे We lift our hearts in gratitude to God Almighty, the source of all blessings and the giver of every grace. On this joyful occasion of the silver jubilee of glory presence in Alipade, I rise with deep gratitude to express our heartfelt thanks to all who have made this day for us. First and foremost, our sincere thanks to Father Victor de Souza, the Dean of Banpal Dinari, for your gracious presence and accepting to be the main celebrant for the Holy Eucharist
in the absence of His Grace, Bishop Aloysius Paul de Souza, Bishop Emeritus of Mangalore. Thank you, Father. We are grateful to you. Father Robert, for your constant guidance and wholehearted cooperation in all our endeavors. Your inspiring homily and blessings have filled our hearts with joy and renewed our zeal for the mission. Thank you, Father Robert. A special word of appreciation to our former parish priest who lovingly came here to celebrate Mass and to celebrate our Jubilee. Father Lawrence Mascarenas, Father Gregory Pereira, Father Frederick Montero, and we also remember Father Walter, who served 1 year. We thank you for your valuable support and encouragement over this 25 years. Fathers, we are grateful to you. We are also blessed with the priest of the soil, Father John Morris and Father Rupesh Tauro. We are grateful to you for being with us. Thank you, Fathers. Thank you, Father Anthony and Father Arun, the deanery priests who are with us today. We are grateful to your presence. Thank you, Fathers. We also extend a warm thanks to all the superiors, sisters of St. Joseph of Cluny, all the religious present here for your grace, prayerful presence and goodwill. Thank you very much. Our heartfelt gratitude to Sister Annis, our provincial superior, for your gracious presence and for encouraging us always, and to Sister Annette Ambat, the former provincial, who is present here, who is now present in Rome community, the postulator for the cause of the canonization of Blessed Anne Marie. Thank you, sisters, for your continued affection and support. A big thank you for all our relatives, sisters, relatives who are here, and the parishioners for making this day for us. Thank you very much. A big thank you to Severine, the choir mistress, and the choir members for leading us in melodious praise during this Mass. They had been practicing so many days. We are grateful to you. Thank you very much. To all our teachers, our students, and all the parishioners, all those who helped us in any way, for all the generous participation, cooperation, encouragement that made us to reach this day to complete 25 years. We are grateful to you. To everyone who has contributed in seen and unseen ways towards Cluny mission in Alipade, our heartfelt thanks to you. May God bless you, each one of you, abundantly. In a short while, we will be meeting in the hall for the felicitation. Thank you very much. मोगाचेनो मिसा उपरांत हांगासर प्रधान येजकासुवें 3 तस्विऱ्यो काडूंक आसतल्यो. पयलें पाद्र्याप
priest, present community with altar service and Marian sodality. Second one, priest, all the Cluny sisters present here. Third one, all the priests, provincial and present community. हांगासर जमल्या सर्व लागीं कालती विनंती आतां आमीसा उपरांत तुमी सर्वांनी सकयल्या इगजेच्या होला लागीं सांगाता मेळचें, तण पिवान स्विकार करचें, ताचे उपरांत सन्मान कार्ये आसले वरवीं सर्वांनी हॉलान बसका स्विकार कर आमकां सहकार दी जाय म्हूण अपेक्षीत हांव. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडपकार मोगाळ बाबा भयणीनो, क्लूनी कॉवेंत सोजिबल्यो संभ्रम करच्या ह्या वखदा आमच्या पापा लियो तावनू तांकां एक अपोस्तलीक बेसांव मेळ्ळां. हे अपोस्तलीक बेसांव तुमचे मुखार वाचून सांगता आनी तांकां उपरांत आमी हस्तांतर करता. His Holiness Leo XIV cordially imparts the requested apostolic blessing to Sister Narcisa Sequeira, sisters, staff and students of St. John's High School, Allipade, Mangalore, of the congregation of St. Joseph of Cluny, on the occasion of the 25th anniversary of the foundation, invoking through the intercession of the Virgin Mary an abundance of divine graces. November 10, 2025, Jubileum, Pope Leo XIV. May I request the Provincial Sister Annis and the Superior Sister Narcisa to come forward and receive the apostolic blessing. Dear sisters, I am happy to extend a warm greetings to you on the occasion of the silver jubilee of your congregation here. Your ministry in Allipade has been very effective and fruitful. So I congratulate you on this occasion of jubilee, silver jubilee, and may God bless you also in your future ministry of serving the people of Allipade. God bless you.